दे बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार परतून कापाटीपणाचें खंडन जेजू मातेवाच्या यत्ता अध्यायांत कितें आज आमी नियाळ करता यत्ता अध्यायांत पयलें कितें सांगता गे म्हळ्यार शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेच्या बसकेर बसून आसात म्हळ्यार ते याजकाच्या पट्टेर याजकाच्या स्थानार आसात ते कितें शिकयतात तें तुमी आयका पूण ते कितें करतात पळय तें तुमी पाळी नाकात ते तांचें जिवीत तुमी पाळी नाकात भागार ते कितें शिकयतात तें तुमी आयका मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयच्या शुभ वार्तेन आमी इल्लें पळयतना जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार तांकां आयज तुमकां सासरण आनी फारिजे म्हणा कपट येनो सुनो काडलेल्या फोंडा बरी तुमी भायल्यान ते सुबीत दिसतात पोंडू मार्बल घाला इटल्याचे मार्बल घाला पूण भितरल्यान ते बरोवन आसात मेल्ल्यांची आडां ताच्या भितर कितें आसा मेल्ल्यांची आडां आनी सर उतारांची कुसुटाय म्हळ्यार गाण मात्र आसा तशेंच ये फारिजेव धर्मशास्त्री आज आमी मुखेली कोण हांव कॅरिझमॅटीक ब्रदर तुमी जाल्यार तुमकां काडनेत नाल्यार सोडा तुमी त्या परिस्थितीर ना जाल्यार देवाकर गांदिया जर तर तुमी आसात जाल्यार जेजू आज आमकां सांगता आमकां कितें जायजें गे म्हळ्यार हांगा ह्या शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक कितें जायजें गे म्हळ्यार तांकां स्थानमान मस्त गरजेचें म्हळ्यार सेल्फ ग्लोरी स्थानमान गरजेचें अधिकार गरजेचो पयशे गरजेचे हे मात्र गरजेचें तांकां कालच्या सांगल्या वाचपांत बरी न्यायनीत देवाची न्यायनीत जावन आसा जेजू क्रिस्त देवान कशें आमकां न्यायनीत केल्या ताची भुरगीं गेल्यान हें नाका तांकां देवाची कशी आमी भुरगीं जाल्यात हें परगट करचें हें नाका आज आमकां स्थानमान गरजेचें जावन गेलां देखून हांगा जेजू कठीण उतरांनी तांकां सांगता फारिजेवांक धर्मशास्त्रांक तें तांकां न्ही मोगाच्या बोबीन आज म्हाका आनी तुका तें सांगून आसा पळया तशें तुमी भायल्यान भागयेवंत म्हूण दिसतात बरें वस्तूर घालन सुबीत आयतार आमी आसा न्ही धोवें वस्तूर घालून नासता पूण तुमचे भितर बरोवन आसा सगळें कपटीपण आनी अक्रम मात्र लुडचें ताका तें जेरोमियाच्या प्रवादाच्या पुस्तकांत एजाकेल प्रवादाच्या पुस्तकांत ते याजाक कितें गी म्हळ्यार हांवें तुमकां सोरोवंक शेळयो दिल्ल्या त्या शेळयांचें तुमी लुटोवन खातात त्या शेळ्यांक तुमकां सोरोवंक खाता देखून हांवूच त्या शेळ्यांक सोरोवंक येता म्हणून देवूच मनीस जावन ह्या संवसाराक येता आनी तसोच आमचे भितर घालता आज आमी देवाची आमी सर्गींचे याजाक जाल्या याजाक आमकां एक जबाबदार आसा याजाक पूण देवाची शुभ वार्ता प्रकट करची एक जबाबदार देखून हे देवानच नीज जावन आमकां दिलां देवाक गांधी जाय आमी आनी असले हांगा आसले पळय हांगा आसले धर्मशास्त्री तांकां कितें जायचें भायल्यान तांकां स्थानमान तांकां तें व्हरता काळजांत कितें आसा कुसुडाय गलीजपण संवसाराची आशा हें मस्त गरजेचें देवाची महिमा प्रगट करूंक मेळना जायतल्या प्रवाद्यांक ताकाच जेजू हांगा सांगता प्रवाद हांगा पळया ते कितें म्हणटा आयज तुमकां सासरण आनी फारिजे म्हणो कपट येनो प्रवादांचे पोंड तुमी बांदतात आतां आनी भक्तांच्यो समाधी तुमी नेटयतात पूण आनी म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसले जाल्यार प्रवादांचे रगत व्हारोवंक तांचे सांगात आमी केदींच मेळटे ना अशें तुमी प्रवाद्यांक जिवेशी मारल्यांची संतत म्हणून तुमचेच तुमी साक्षीदार म्हळ्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो खरी शुभ वार्ता प्रगट जायना आज कशें सांगत गे म्हळ्यार सगळे लोक नाश जावन आसा खरी शुभ वार्ता मेळनासतना नाश जावन आसा आनी उपरांत आमी फोंड बरें करून बांदता शुभ वार्ता दिया मोगाच्या भाऊ भयणीनो म्हाका आनी तुका मोनियारी हांव एक मोनियारी हांव एक कॅरिझमॅटीक ब्रदर म्हजी एक जबाबदार आसा हरी एकल्यांक शुभ वार्ता दिची शुभ वार्ता जावन आसा जेजू क्रिस्त अभिशांत मात्र ही जबाबदार दिची आनी ही शुभ वार्ता शिकोवन कोणा तावन घेतली सोम्या तावन आमी घेजय सोम्या तावन घेजय सोम्या जर तर देवाचे उतार आमी नियाळ करताना देव आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान दिता आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या जानवायन ही आमकां शिकोवन जेजू आमकां शिकयता ताचो मोग ताची कितें काकूळ तो आमकां शिकयता आनी आमच्या जिविता मुखांत ती परगट जाता मोगाच्या भाऊ भयणी आनी हेरांक आमकां दिवंक जाता आमचे एक जबाबदार ना जाल्यार तो मनीस मरता ससनाच्या नासाक येता केवळ मागणें मात्र शिकोवचें न्ही ताका ही शुभ वार्ता दिचे क्रिस्त कोण म्हूण ताका सांगिचय घरांनी वचून सांगिचें कशें आमी पळयता जेजू क्रिस्त मरो आनी उपरांत पुन्हा जिवन जालो उपरांत तो सर्गा सोडल्या मागीर ताच्या पवित्र आत्म्यादार तांणी सुरविल्ले ते क्रिस्तांव या ते कितें जेजूचे सीस खरे पाटलावदार ते घरांनी वचून देवाची शुभ वार्ता सोम्याची महिमा ते प्रगट करनासले घरांनी वचून आज आमकां घरांनी वचून फुरसत ना आमी पुरो बिजी म्हळ्यार कित्याक बिजी गी म्हळ्यार आमकां स्थानमान गरजेचें हांव कोण म्हूण दाखयचें न्ही देखून
मोगाच्या भाऊ एक जबाबदार जर तर जेजू क्रिस्ताक कोण स्वीकार करनासतना मरता जाल्यार तो जसनाच्या नाचा घेता गोता आमकां तांचे एक मो सर्गीच्या आमी निवासाक आपण हाडी जाय म्हाका दिल्ली जबाबदार जावन आसा ती बगार आज तुम्ही पळयतात हांगा जेजू ताका कडक कठीण उतरांनी सांगता कपटी तुम्ही कपटी तुमकां जबाबदार दिल्ली देवान ती तुम्ही पाळली नात लोक नाच जावन वचोन आसा म्हजी परजा नाच जावन वचोन आसा ती जबाबदार बाळा म्हाका ती जबाबदार शुभ वार्ता प्रगट करची देवाचो हांव मोनयारी जाला जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र स्थाना मुखांत हांव एक मोनयारी हांव खरो क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हजी जबाबदार काय म्हणल्यार एकच क्रिस्ताक पाटलाव करचें क्रिस्ताक प्रगट करचें क्रिस्ताच्या वाटेन वयचें आनी हेरांक क्रिस्ताच्या वाटेन हाडूंक हांवें प्रयत्न ह्या संवसारांत जेजू समाज सेवा करूंक आयिल्लो न्ही आर्थीक परिस्थिती बदलूंक आयिल्लो न्ही समाज सेवा करूंक आयिल्लो न्ही आर्थीक स्थिती बदलूंक आयिल्लो न्ही या सामाजीक रितीन बदलावन आयिल्लो न्ही बगार तो आयिल्लो सर्गींची कितें सर्गींचें दिरवें तोतू जावन आसा तें हाडून आयिल्लो कित्याक म्हळ्यार हांवें आनी तुवें सरका वसाचें देखून जाय जाल्ली कृपा आनी आदार आमी मागया आमेन